आणि आम्ही खंय चूक करतात. आम्ही वेंचणुके वेळार चूक. Maybe it's not the politicians who suck. Yeah, the public sucks. आम्ही वेंचणुके वेळार फुडाराचो विचारच करना. आयचेंच पळयतात व फायचें पळयतात सदांच. आनी करतात कितें? जो मनीस भ्रश्टाचार करीत आयला आनी भ्रश्टाचारी म्हणून फामाद जाला ताकाच परत वेंचून दितात. अशें कोणूय समजता जाल्यार गोंयकार तकलेन सारको ना म्हणचें पडलें. वाड्यार एक देवूळ बांदून दिता म्हणून कोणें सांगलें आनी पयशे दिले जाल्यार आमी ताका मतां घालता. कोणेंय कपेल बांदून दिता म्हणून सांगलें जाल्यार भाड्यावेलीं सगळीं मतां ताका घालचीं अशें थारायतात. फाल्यां तो कितें करतलो तें कोणाक खबर ना आनी ताणें कितेंय भानगड केली जाल्यार ताका विचारपाक मतदारांक तोंड ना. ही परिस्थिती कोण निर्माण करता? आमीच न्हय. म्हणटकच ह्या गजालींनी चुकता तें राजकीय दर्जाचें न्हय, चुकता तें आमचे लोकांक. आनी जे मेरेन गोंयकार आपली जबाबदारी कितें मतदार म्हणून हें समजून घेवंक पावचो ना तो मेरेन वाट लागतली ती गोंयची आनी लुकसाण जातलें तें गोंयचें आनी जो मेरेन मतदार शाणेपणान वागना आनी हीच पेशेपणां करीत रावता तो मेरेन उदरगतीच्यो अश्योच भयो जाता. कॅसिनो आज आसात फाल्यां आनीक वाडटात. ड्रग्स आज गोंयांत येतात ताजे परस ताजें प्रमाण फाल्यां आनीक वाडटा. मसाज पार्लर गोंयांत आज आसात तांचो आंकडो फाल्यां आनीक वाडटलो. म्हणटच जितलें कितें वायट आसा तें गोंयांत वाडत वता आनी गोंय म्हणटा तें गोंय उरता. परचे परस काल वायट जालो, कालचे परस आज वायट जालो जाल्यार फाल्यां एकदम बरें जातलें अशी आस खंयच्यान धरपाची. आनी ती आसच जर गोंयकारां मदली गेली जाल्यार एक दीस प्रश्न येतलो. मारवाड्यानो येयात, गुजरात्यानो येयात, आनी कोण आसात ते कन्नडिगानो येयात. आमी गोंयकार गोंय Leaders. So maybe it's not the politicians who suck. Maybe something else sucks around here, like the public. Yeah.